सगळी विरव्य सुरवाती गायन करूया G8 ए जेजू आमच्या सोम्या. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडूया आमकां पत्क्यांक दोनया अमृत आमच्या जेजू आमच्या देव तोर बेगीन या बोय तोडा तारो दिवच्या मनशा कुडा नसांको दीस सोडी नाका. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, हे वरोस खिरीतपणी पाप साहेबान भाग्योन चुजे हाका भेटयल्ले आसा. अशें आसतना अदीक आनी अदीक ताची ओळख आमी घेवंक, ताचे भशेन आमी जावंक ह्या मिसान आमकां कृपा बोड मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. सगल्या आमच्या पातकाची दूख धरून बाबाची काकलुतीक उलो मारून बरोबर मोडया. हांव पातकी सोर देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदां सांकवार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मिसाची भेट आमी बेडयता. जुआंव मेंडीस ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्या बसत कसलेंय पातकाचें कोत आसा जाल्यार देवान सगळीं ताची पातकां बोगसून सुर्गींचो वैभव ताका फाव करूंक खतखत्यान आमी सांत मागुया. तेच बरोबर आयज वाडदीस संभ्रमता प्रिसी गामा आनी हेरूय दुसरी भाव भयण आपलो वाडदीस संभ्रमतात, लग्नाचो दीस संभ्रमतात. तांचेरूय भरपूर देवाचो आशिर्वाद पडो म्हूण मागुया. तशेंच आयज खेरीतपणी मागुया जी कोणाक भुरगें ना, लग्न जाल्लीं जोडे जांकां भुरगें ना, तांकां देवान आशिर्वादान बरोवंक म्हूण खेरीतपणी मागुया. आनी तशेंच माडांत ह्या वाड्या बसत, ह्या वाड्यांत रावतल्या दर एका कुटुंबा बसत आमी सांत मागता आसतना हे वेळार तूं जें कितें मागूंक आयलें तुजी गरज बापाक उक्ती कर. प्रार्थुया. कोण बले बापा, पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी ओंत्रेकून रावता.
ह्या जल्मा उद्देशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येदन राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पोले हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांतो उत्पन्न कोत्तलो. ते दीस लागीं पावतात. तो एका खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशान प्रमाणीकपण आनी भक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या देशांतली जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी हे नांवान ताका उलो मारतली. सोर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण. पोले लोक आनीक केदनाच म्हणचो ना. जे सोर्वेस्पोरान इस्रायलाच्या पुता दुवांक इजिप्टांतली भायर काडली तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, जे सोर्वेस्पोरान इस्रायलाच्या गोरोण्याचे सोस्तेक जोय ताणें तिका शिंपडायली. ते उत्तर गांवांतलीं आनी सगळ्या देशांतलीं आपल्या कांसा देशांत परतून पावली. तो जिवो देव. अशें गळोन येतलें ते दीस लागीं पावतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपणान आनी शांती वाचतली. परतून एकदां म्हणुया, सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. देवाक राजाक तुजें शेणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असलो तो नितीदार. तुजे पोरचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. उलो मारतल्यांक गरिबांक, आदार नासलेल्यांक दुर्बलांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुलबऱ्यांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. सोर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव तारण जावं. तो एकलोच करता विजमिता. ताची वैभवी नांव सदांकाल व्हड जावं. ताचे मोहिमेन बरोवन आख्खो संवसार. जबाब. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbespor azul, zui, sorbespor azul, sorbespor azul, zui, sorbespor azul. Surgani संसार एक दिसतले, बुंदेवा उतोल सजनाक उतले. Sorbespor azul, zui, sorbespor azul. Sorbespor azul, zui, sorbespor azul. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सव्या. जेजू क्रिस्ताचे जल्माची खबर अशी. ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जिवचे आदीं ती पवित्र आत्म्या उद्देशी गर्भेत जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्तीन सोडून दिवचें गेलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. आनी अशें येवजिल्लें आसतना
ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसप्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी सोमोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हणून नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाताक घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बणबानो, एक पावट खंय एक कुटुंब नातालांच्या रातीक ह्या मिसान वांटो घेतले उपरांत गोट्या सोशी गोठो पळयताली. आनी अशें आसतना खंय ल्हान भुरगो आसलो, तो जुजेक पडूनूच आसलो. जायतो वेळ फकत भाग्योन जुजेकूच तो पळयता. म्हणटच ताच्या आवयन खंय ताका विचारलें, बाबा तूं भाग्योन जुजेकूच कित्याक पळयताय? आनी असल्या वेळार ह्या भुरग्यान जबाब दिलो, ताका भाग मेवले. कसले भाग? दोग जाण पवित्र मनशां लागीं रावंक आनी गोंडी पवित्र मनशां, जेजू आनी सायबीण माय. इतले भाग ताका मेवले ह्या दोगूय जाणां लागीं रावंक. म्हणटच ताणें म्हणलें, आमी फकत ताजे चिंतूंकूच उपकारो ना, पूण आमी ताजे लागीं उलोवंक जाय. आमी फकत ताजी चिंतूंकूच उपकारो ना. आनी जायते फावटी आमी पळयता हांव भाग्योन जुजेचो जबरसो उडगास केलो आमकां मेळूना. फकत नातालांच्या दिसांनी मातसो ताचो उगडास केलो आमी पळयता. नो भुरगो म्हणटा, वी हॅव टू टॉक टू हिम ऑल्सो. खंय मोगाल बिणबानो सुरवातेक हांव म्हणटालो, पाप साहेबान हें वरोस 8 तारखेर जावन डिसेंबराच्या ते फुडल्या वर्साक 8 तारखेर डिसेंबराच्या भाग्योन जुजेक भेटयल्लें आसा. आनी आमी भाग्योन जुजे लागीं उलोवंक जाय, कित्याक ताका भाग मेवले. जेजू लागीं रावंक आनी सायबीण माय लागीं रावंक, दोगांय पवित्र मनशां. जायतो अनुभव ताका मेवलाच आसतलो. आमी सगल्यांनी ताजे लागीं उलोवंक गरज. कसलो ताजो अनुभव, काय बरो ताजो स्वभाव. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जरी तर आमी नदर मारली, ताजो हो स्वभाव आमकां दिसून येता. कसलो स्वभाव? सदांच देवाचें उतर आयकुपी आनी पाळपी. कित्याक आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां सायबीण माय गोरबेस आसली. आनी असल्या वेळार तिका एके भाशेन तो लोजयेन घालूंक सोदिनासलो. तो ओगीच गुप्ती कुशीन सरूंक सोदतालो. पूण अशें आसतना देव एका दुदाक धाडटा संदेश घेवन. आनी भाग्योन जुजे कितें करता? ह्या दुदाचो संदेश आयकता. आनी न्हयच फकत बेश्टोच आयकता, पूण जें कितें दुदान ताका सांगलां तें तो आपल्या जिवितांत वेव्हारान घालता. आपले सगळे प्लान तो कुशीन दवरता आनी देवाचो प्लान हाका तो म्हत्व दिता. देवान आमी पळयता ताका सांगलें, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पडून वच. आनी जुजे कितें करता जायत? जें कितें दुदान सांगलां तेंच आपल्या जिवितांत पाळटा. कित्याक हेरोद ताका मातसो आसा.
म्हणटूच बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेता आनी इजिप्ताक पळोवन वता. पळयता हांव सदांच देवाचें उतर आयकोपी, देवाचें उतर पाळपी खालतो मनीस, ल्हानवीक मनीस. तर खरीतपणी ह्या भुरग्याचो जबाब आमच्या मनांत आमी घालुया. न्हूच फकत आमी ताजें चिंतूंक, पूण सदांकाल आमी ताजे लागीं उलोवंक गरज. कोण परी आमी जेजू लागीं उलयता, कोण परी आमी सायबीण माय लागीं उलयता, तेच भाशेन आमी भाग्योन जुजेक लागीं उलोवंक गरज. कित्याक ताका दोग जाण पवित्र मनशांक लागीं रावंक ताका भाग मेवले. कितलो अणभव ताका आसचो ना काय. मोगाल बिडमानो, खरेपणी ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरुया आनी सदांच आनी आख्खें वरसभर आनी फुडाराकूय आमी ताचे लागीं उलोवंक ह्या मिसान आमकां करपा मागुया. आनी सदांच ताच्या जिविता प्रमाणे आमचें जिवीत आमी माडूंक आमकां बळ ह्या मिसान मागुया. विठनी वेळार गायन करुया C35 तुज देण्यान फावो जालो. तुज देण्यान फावो जालो, प्रितुमी आमकां दिलो, मनशाच्या वावरान केलो, भेटोयता तुका उंडो. तुज देण्यान फावो जालो, दाखवानी पिळून दिलो, मनशाच्या वावरान केलो, भेटोयता तुका सोरो. वखणी तुका बापा, दी आमकां जिवा उंडो. वखणी तुका बापा, दी आमकां आत्मीक पिवो. म्हज्या भयणीन भावानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सत पवित्र देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पयसुवेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुका भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानूंक, मरणादीक स्वयं घेवन आमच्या मरणादीकपणाचेर तुज्या पुतान जोईत वेले. ताच्या सासनीक जिवितान आमकां वांटो दी, हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्रदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हणून सगल्या प्रवाद्यांनी पोरकोटले. उतरावर त्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवामान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फाव केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळू आमी सोगली. गितां गावून वाकडणीची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सो दरबारा संगती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभोगान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे बसत समोर पहुंची. तेच पुरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोनाची रगत पातकांचें बोगसुनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी हे कासीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुझे मरण परगटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवंक वेतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखार मोल पडोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदूता, भाग्योन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन जुजेफाच्या बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनान. आमेन. भाग्योन जुजे भाशेन सदांच देवाचें उतर पाळपी आमी जावंक हे वेळार जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां धीर आदार मागुया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांण्यार पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या भंडारा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ. सोची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. शेळीचे जेवण हांगा पयल्यान ती सोंपली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या आमच्या काळजांत शिव येताना गायन करुया. D38 सोम्या जेजू ये ये.
Jezusie Tuje Omcia Kazadrąkie Sumia Jezusie Tuje Omcia Kazadrąkie Baba Kosunde Bunailoy Omcia Sakomunisaloi Sasnang Dushe Yuzun Sale Omche Modem Birakoche Sumia Jezusie Tuje Omcha Kazadrąkie Sumia Jezusie Tuje Omcia Kazadrąkie Muncha Soibakal Dosaloi Sakrarupan Dishti Poloi Omchi Patkal Karnuloi Dai Shanti Tushiam Kamantai Sumia Jezusie Tuje Omcha Kazadrąkie Sumia Jezusie Tuje Omcha Kazadrąkie Powitat mianam kabotai Bapa sakiam kakurtai Babur Tujiam Insugli Diranayla Tuje Soshi Sumia Jezusie Tuje Omcha Kazadrąkie Sumia Jezusie Tuje Omcha Kazadrąkie प्रार्थूया मोगाल बापा तुझ्या घरांत एकठांय जावन आनी तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोणभलाई आमी चाकूंक पावल्या आमचे सरवणीची दोबाची परब लागीं आसा ती परब फावो ती भोगतीन समोर रमूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार शेवटाकायन करुया जीवन आमचे मोदें दिवन तुये Immanuel, Immanuel, amche moden devun tuye. Immanuel, Immanuel, amche moden devun tuye. Sasna salvai givun tuye. Sogle zagyat galun tuye. Sasna salvai givun tuye. Sogle zagyat galun